intimation from department or minister? Till now, we have not got any intimation from the department. We have been waiting from from yesterday, from morning. We had given of our demands fulfilled. So we are waiting in the DCP office. Let's see whether they are listening to our demands. But we have decided that till the demands are being fulfilled, we won't leave this office. कॉन्टॅक्ट करपाचो ट्राय करूना अजूनपर्यंत आमकां कोणानूच कॉन्टॅक्ट करपाचो प्रयत्न करूंक ना. आमी तरी तांकां कॉन्टॅक्ट करपाचो प्रयत्न केलो. आमी ट्राय केली. मुखेलमंत्र्याक फोन मारलो. कालच्यान फोन मारीत आसा मुखेलमंत्र्याक, पण तो फोन पासून घेवना ताणें आनी रिप्लाय पासून करूंक ना. तशेंच जे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आसा तांकां फोन मारपाचो ट्राय केल्लो आसा. तशेंच जो CTP आसा जी आमकां अर्दे वाटेक हांगा सोडून गेली, म्हणल्यार लिपोन तिणें मारली, तिका वचून परत हांवें ट्राय केल्लो फोन मारून तिचे कडेन विचारपाक कितें अपडेट आसा. लास्ट अपडेट आमकां इतलीच मेळ्ळी की जो TCP सेक्रेटरी आसा, TCP सेक्रेटरी ती फायल आसा, नोटीस रिवोकेशनाची फायल आसा, ती सायन मारलेली आसा आनी ती सायन मारून मिनिस्टराक धाडलेली आसा, मिनिस्ट्रीक धाडलेली आसा. सो इतलेंच आमकां गावल्या. तेजे वयर कांयच गावूंक ना. मिनिस्टरा कडेन ऑलरेडी गेली म्हणून सांगलेलें म्हाका, पण अजून पर्यंत ताजो फुडलो जो हे आसा तो कांय घेवंक ना. आमी प्रयत्न केलो की जो मामलेदार हांगा डिप्लॉय केला तेजे कडेन काल राती आमी विचारलें की बाबा तुका कितें तरी अपडेट येयल्या काय ना, 12 जाली तेन्ना. तो म्हणपाक लागलो आपणाक अजून पर्यंत कांय अपडेट येवंक ना आनी आतां मामलेदारूच दिश्टी पडना. आतां म्हाका खबर ना की ह्या ऑफिसरांक जावं TCP ऑफिसरांक ह्या ऑफिसाचेर पडलेलें ना काय कितें, हो एक प्रश्न पडटा. कित्याक जो आमी डिमांड घेवन येयल्ले त्या डिमांडाचे मात्तूय कांय आयकना आनी ह्या ऑफिसूनय आयज कोण दिश्टी पडना. फक्त पुलीस दिसता. पुलीस जे आसा ते हांगा आसा. पुलीस डिप्लॉय केल्ले आसा. ते काल रातच्या गरज आसा. हांव एकटो गेले ते फावट तरी हांव एकटो आसलो तेन्ना ते येयल्ले म्हाका भायर काडपाक. आयज सगळे गांवचे लोक आसा, जाणटी बाबडी बायलां आसा. काल एकटी बायल रातची बरी ना जाली, एमर्जन्सी येयली आनी तिका GMCन व्हरची पडली, हॉस्पिटलान व्हरची पडली. तिका बरें दिसना म्हणून राती तिका आमी धाडली. आमची प्रायवेट गाडी करून तिका आमी धाडली. हांगा कांय फॅसिलिटी ना, कोण कोणाचें पळयना. 108 बसून हांगा डिप्लॉय करूना जावं कोणाक हाडूंक ना. सो अशी परिस्थिती आयज आमच्या लोकांची जाल्ली आसा. म्हाका इतलें विचारपाचें आसा ह्या सरकाराक की तुमकां आमच्या बहुजन समाजाच्या ट्रायबल लोकांक तुमकां मारून उडोवपाचें आसा काय कितें, हो एक प्रश्न पडला. कित्याक एवरी टायम तुमी आमचेर अन्याय करता. एवरी टायम जे आमी डिमांड घातलेले आसा ते डिमांड तुमी फुलफील करिना. आमकां रस्त्यार येवचें पडटा, आमकां जमनीर बसचें पडटा. आयज आमी हांगा ऑफिसान बसल्या, बट आमी हेजे पयलीं भायर बसलेले आसा, फुटपाथेर बसलेले आसा. सो आतां पर्यंत आमी रावल्या वाट पळयता. हेजे फुडें जाल्यार आमकां दुसरें आनी कितें डिसिजन आसा ना तें घेवचें पडटलें. परत एकदां मागता की हे जे आमी डिमांड केल्ले आसा 39A अंतर्गत सानंद्रे मतदारसंघात जे 9 प्रपोजल्स 4 तितूंचे अप्रूव जाल्ले आसा, 5 प्रोविजनल आसा. सो हे 9य स्क्रॅप करपाचे आनी हेजी जी रिवोकेशन तुमी फायल धाडलेली आसा जितून आमी सगळे पॉयंट्स मेन्शन केल्ले आसा हे घालून हे भायर मारपाचें. कित्याक तुमकां इतली कॉन्फिडन्स आसा जे नो तेणी हे केला ते स्क्रॅप जातले म्हणून? कित्याक हे ओवरनायटान ते अप्रूव जावना जाले थोडे खाते आसले आमकां खबर ना, पूण ओवरनायटान जायना. कित्याक तेजी सर्वे आसता, तेजेर मिटींग घालची पडटा, तेजेर खूब प्रोसेस आसता. आनी तुमी डिमांड करता एकूच वरान सगळे सायन जावन जातले. कित्याक इतलो कॉन्फिडन्स? पळय, कॉन्फिडन्स इतल्याक आसा. हे एकूच वराची गोश्ट न्हू. हांगा जेन्ना ऑब्जेक्शन्स आनी सजेशन्स हे सरकारान मागलेले, ह्या डिपार्टमेंटान मागलेले, ऑफिशियल गॅजेट जेन्ना तेंची आवट केल्ली, आमचे रिटर्न मेमोरेंडम, ऑब्जेक्शन्स, लोकांचे ऑब्जेक्शन्स विथ विलेजर सिग्नेचर, म्हाजे बिंग MLA ऑफ सानंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी, म्हाजे ऑब्जेक्शन्स, सगळी टॉपोग्राफी दाखोवन, तो फॉरेस्ट लँड आसा म्हूण दाखोवन, नॅचरल कवर आसा म्हूण दाखोवन,
नो डेव्हलपमेंट स्लोप विथ मोर दॅन 25% ग्रेडियंट आसा हे दाखोवन हेरिटेज सायट आसा म्हणून दाखोवन ऑर्चर्ड लँड आसा म्हणून दाखोवन बफर झोन आसा म्हणून दाखोवन आमी हेजी ऑब्जेक्शन फायल केल्ली. ही ऑब्जेक्शनां खरें म्हटल्यार डिपार्टमेंट आनी जो बोर्ड आसा बोर्डाची डिफरंट जे बोर्डान मेंबर आसा डिफरंट डिपार्टमेंटाचे मेंबर आसा ह्या डिपार्टमेंटाच्या मेंबरांनी तेंच्यांनी रेज करपाक जाल्ले आमी करच्या पयलू. आनी सर्वेच्या गोष्टी ज्यो जाता हांगा अशें जाल्लें आसा की एकूच सर्वे नंबर 44/2 हो एकूच सर्वे नंबर 3 डिफरंट एरिया दाखयल्ले आसा. एक हितून 44,000 दाखयल्ली आसा, एक हितून 43,000 दाखयल्ली आसा आनी एक हितून तेंच्यांनी 5,000 दाखयल्ली आसा. सो 3 डिफरंट एरिया एकूच सर्वे नंबर आनी हितून सर्वे खंयचो हांगा सर्वे कोण काय करिना, कोण पळोवपाक वचूंक ना थंय रस्तो आसा काय कितें, थंय उदक आसा काय कितें, थंय दोंगर आसा काय कितें, थंय स्लोप आसा काय कितें, ऑर्चर्ड लँड काजीची प्लांटेशन आसा काय कितें, एग्रीकल्चर झोन म्हटल्यार थंय भेंडे रोयता काय कितें हे कोण पळयना. हांगा अशें जालां की तांकां दिल्लीच्यान ऑर्डर येयली जाल्यार तांकां खंयच्यान वयल्यान ऑर्डर येता ती ऑर्डरीचेर हाडटा ते सायन मारता आनी ते अप्रुवलाक धाडटा. हांगा किणिया रान म्हणटा ते 74,000 स्क्वेअर मिटर मंडूर विलेजीन आख्खे किणिया रान तेंच्यांनी अप्रूव केलें. तुम्ही इमॅजिन करू शकता 74,000 स्क्वेअर मिटरान समज एक टाउनशिप प्रोजेक्ट येयलो ज्याका रस्तो बसून ना, ताका सारको डांबरी रस्तो ना, जंय काय रस्तो नासतना हेंच्यांनी हेका अप्रुवल केल्ली लँड यूज चेंज करून सेटलमेंट केलें. सो हे इमॅजिन करा की हो सरकार खंयच्या हेजेर पावल्लो आसा. इन द मदलो दोंगर म्हळ्यार सगळे सरावंडींग दोंगर आनी मदींच सेटलमेंट. इमॅजिन करा हे कितें चल्लां तें, कसलो अंधाधुंदी चल्ल्या ती. आयज हांव परत एकदा ह्या बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांकूय सांगूंक सोदता कितें दोळे धापून रावल्ले आसा तुमी. हे गोंय सोंपोवपाक तुमी आदार करता ह्या बीजेपीक. चिंता मातशें ह्या कार्यकर्त्यांनी भायर सरपाची गरज आसा, उलोवपाची गरज आसा. स्वाभिमानी गोंयकार आमी स्वाभिमान राखपाक आसा. कसलो स्वाभिमान तुमच्या भितर उरला. देशाची भक्ती करपाक आसा, देश राखपाक आमी आसा, तेका लागून आमी फुडाकार घेतलेलो आसा. भारत देश आमी राखपाक फुडाकार घेतलेलो आसा अशें खूब फावट जाण म्हणटा. जेन्ना तुमी अशें म्हणटा तेन्ना भारत देशाचे आमी नागरीक आसा. आमचें हें गोंय आसा, हे गोंयांत आमचे गांव आसा. जे गांव आयज आमी राखपाक भायर सरलेले आसा. हांव त्या कार्यकर्त्यांकूय म्हणटा ह्या भायर सरा. तुमकां मात तरी स्वाभिमान उरलेलो आसा नाल्यार गोंया खातीर भायर सरा, आपल्या गांवा खातीर भायर सरा. जे आयज विसरूं नाका कितें मेळटा म्हणून इल्लेशें. तुमी योगी आसा. जेन्ना गांवाचेर प्रसंग येता त्या टायमार भायर सरपाची गरज आसता. आनी हे तुमच्याच सरकाराक जे कोण हे अप्रुवल दिता आनी म्हाका खबर आसा आयज बीजेपीच्या कितलेशे कार्यकर्त्यांक निग्लेक्ट केल्ले आसा, तेंचे कोण आयकत ना. कित्याक ही काँग्रेस मनी जाल्ले आसा. तांकां हाडलेले जितले इम्पोर्ट एक्सपोर्टाचो बिझनस करून हाडल्या ते आयज आपणाची जाता तशी दादागिरी करता. तांकां त्या टायमारूय दादागिरी करताले, आतांय ते दादागिरी करता. आमी वाट पळयतले जो पॉझिटिव्ह रिझल्ट आमकां मेळसर आमी हांगा रावतले. विथआउट द रिझल्ट आमी हांगांतल्यान वचपाचे ना. आतां सकाळची 10 जायत येयली, पूण अजून पर्यंत आमकां कोण मेळपाक येवना. हांगा कोण बसल्या, कोण आसा, कोणाक कितें जातलें, जाणटी बाबडी हांगा आसा. कोणाकूय कितें जालें वयर सकयल हेजी पूर्ण जबाबदारी आमी टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणेचेर घालतले आनी जो गोंयचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा हेजेर घालतले. जे आमचे लोक फाल्यां देवीची पालखी आमच्या पाळा गांवांत सातेरी देवीची पालखी आसा, ते पालखेक
ची तयारी आयज करपाक जाल्ली पण लोक हांगा आसा आयज त्या भुरग्यांनी सांगलें हांव जेन्ना सकयल आसलो तेन्ना आमची देवीक सगळें खबर आसा आयज ही सगळी लोक जे आसा ते गांवा खातीर आसा आनी देवीक खबर आसा म्हणून आनी देवी जाणा की आमचो गांव जो राखपाक जाय ताका लागून ह्या लोकांक देवीनूच फुडें काडल्या सो अशें धरनाका की आमी फाटीं सरतले हें झूज दिवपाक आनी न्याय मेळोवपाक लागून आमी सदांच फुडें आसतले. गणेश आमी सीएमाक तशेंच विशेश आनी उलयता आयकलां जे लोकांक नाका ते आमकां नाका लोकांक जाय ते आमी करतले. आतां 22 वर्सां जाले हे जे TCP मिनिस्टर हिंगा पावना सीएम दखल घेयना की सीएम पावता जेन्ना दिबन खातो हिंगा पावना कितें मॅसेज आसा तुमकां दोगांयची? पळय कितें जालां आतां सगळे आपापणाची व्यस्त आसा बिजी आसा. हांवें पयलें सीएम ONGC कडेन पावलो थंय वचून कितें पाहणी केली तर मिडियाचेर येता एक कितें कितें येता. आतां सगळे कडेन तुमी वयता बरें आसा पण जे प्रोटेस्ट जावं जे विरोध करपाक आमी येयल्ले आसा हेच्या पयलू जे खरेंच तेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा लक्षवेधी सूचना जेन्ना आमी म्हणटा म्हणल्यार तेजेर लक्ष दिवपाक जाय. व्हेरी इम्पॉर्टंट सिरियस आसा तेका पयलू हाक मारपाक जाय तें तरी आमकां दिसना. कित्याक हेचे पयलू वचून हांव मुखेलमंत्र्याकूय वचून हें सारकें एक्सप्लेन केल्लें आसा की गांवांत कशें देवस्थानाच्यो जागे जे आसा हे लँड यूज चेंजान घातलेले आसा. आयज दोंगर ते कट केले आनी आमी ओगी रावले त्या म्हातारेचे घुमटे कडेन दोंगर कट केले आनी आमी ओगी रावले नाल्यार देवी आमकां सोडटली? आमकां सोडपा ना म्हाकाय सोडपा ना आमच्या गांवच्या लोकांकूय सोडपा ना सोडटली? तेका लागून आयज लोक भायर सरल्या. आयज थंय रस्ते बांदले कॉन्क्रिटाचे हांवें पयले लोकांनी पयले काय ना खंयच्या आदाराचेर आनी हांगा रिबिनां कट जाता. आमकां सगळ्यांक सोपोवन देवाचे जागे जे आसा ते सोपोवन हांगा रिबिनां कट जाता. हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां पाप घेवं नाका. पाप घेवपाक तुमी इतले उत्सूक आसा नाल्यार घेया आमकांय फरक पडना तुमकां फरक पडटलो. सो सिरियसनस मातशें तरी धरपाक जाय आसलें. बरें तुमी पावना तुमचे कोणाक तरी धाडपाक जाय आसलें कोणाकूच धाडिना म्हटल्यार लायटली घेतल्या. हांव एक सांगता आमची हिस्ट्री आसा आमी फाटीं सरपाक येवंक ना आमी फुडेंच रावपाक येयल्या. आनी हांव लोकांक गोंयकारांक आव्हान करता सांत आंद्रेरूच न्हू गोंयभरान समज 39A अंतर्गत तुमचो गांव तुमकां राखपाक जाय जाल्यार तुमी भायर सरा. आमचो तेंको तुमकां आसतलो. आपापलो गांव जेन्ना वाजोवपाक जाय गांवच्या लोकांनी भायर सरपाची गरज आसा. तुमी येया भायर आमी तुमकां पूर्ण तेंको दितले जेन्ना गांवचेर प्रसंग येता तेन्ना. पण गांव काबार जावंक दिवं नाका. जेन्ना झाडां कट जातली ते उद्ध्वस्त जातले दोंगर काबार करतले तुमकां उदक मेळपाचें ना उदकाक रडटले मरतले उदकाक लागून मरतले. उदक ना म्हणून बोवाळ मारून काय फायदो ना लोक मरतले. ही परिस्थिती ऑलरेडी कितलेशे कडेन जाल्या जाम जाल्या लोक त्या 70 पासून सारखे उदक ना. त्या उसगांवान पयर व्हडली बैठक जाली त्या उसगांवान उदक ना. पायपलायनी सारखे उदक येना. तो गांजा प्लांट अजून चलोना. तेजेर लक्ष दी. ह्या प्रोजेक्ट लँड यूज चेंज करपाचे हेजेर लक्ष दिवचे काडून त्या मतदारसंघाचेर खरें म्हटल्यार ह्या विश्वेश राणेन लक्ष दिवपाची गरज आसली. पण ना तेंकां वचून आयज रडयता. फक्त तेंकां आश्वासन दिवन उदक येतलें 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 करून तशेंच दवरल्या. सो हें इतलेंच सिद्ध जाता की हो सरकार गोंयकारा बाबतींत सिरियस ना. तेका लागून सदांच गोंयकारांक रस्त्यार येवचें पडटा. जो प्रोटेस्ट आसा तो प्रोटेस्ट करचो पडटा जावं उपोशणां येवचें पडटा. What is your today's plan about protest? Our plan is simple that we are here in TCP office outside the CTP Vatika Dangor office waiting for her or waiting for any of the government representative to fulfill our demands. Till our demands are not being fulfilled, we will be staying in this office.
and administration is 365 days open for the public. If at all there is any emergency, this is very much emergency, they have to come running. But I don't know in BJP government whether the administration is been running. Because सरकार तुमच्या दारी जेन्ना ते म्हणटाले आयज आमी त्यांच्या दारी येयले, आमी दरबार भरले हांगा, दरबार भरता ते मनीसूच ना आता. जे दरबार भरता आमच्या सानांद्रे मतदारसंघात हांव आनी विचारपाक सोदता, सानांद्रे मतदारसंघात गेली ती 4 वर्स जाली, दरबार भरपाक कोणूच येवंक ना. ह्या मरे सानांद्रे मतदारसंघात दरबार भरपाक तुमचे दाखयता तुमकां दरबार कितें तो, कोण येवंक ना. तुमकांय खबर आसा सानांद्रे मतदारसंघात दरबार भरपाक येयले ना, तुमकां सारखे नागादे करतले, सामके जाम करतले, कोणाक दवरपाचे ना. म्हणून तुम्ही सानांद्रे मतदारसंघात येयना, नाका थंय आपणाचे थंय गली आसा थंय वयता. हे आमचे गली. तुमकां कितें समज विचार आमी सांगता तुमकां कितें कितें तुमी केलां आनी कितें कितें काबार केलां तें. सो दरबार जी आसा ही दरबार नांवा पुरती भरनाका. जे खरेंच गोंयकारांक जाय तेंच करा.